Goa government boasts of Swayampurna Goa and encourages farmers to cultivate their fields, but the ground reality is very sad. The dream of harvesting crops this year remains just a dream for the farmers of Kotarli, Sange, as the WRD department has failed to release canal water of Sololim Dam, and also the sub-canals in the area are not desilted. Furious farmers said that they had returned to WRD to release water and clean the canal in November last month, but till now nothing has been done. Last year, the water was released through the canals by 15th of November. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आमची किरागाळ पाणी वाटप संस्था आसा तो चेअरमॅन हांव आसा. एका दोन सोसायटी आसा. एकूच किरागाळ पाणी वाटप संस्थेचो कॅनल सब कॅनल पळय आहा तो मेन कॅनल फर्स्ट कॅनल सब कॅनल आसा आनी तो जवळ जवळ 4000 किलोमीटर म्हणजे 403 जवळ 3776 मीटर लांब आसा. तो लांब आसा. इतलो हो कॅनल लांब आसा 1 बाय 1 आसा. तितून उदकूच जागा सारकें येना. ते दोनूय हांकां वांटून वयता. पूण तरी आसतना हे लोक शेतकार रोयतात. आतां फाल्यां कोण तरी एक येता मदें म्हणटा कितें हें शेत पाडूंक उरलां आमी घेवन वयता कोण IIT करता कोण FIIT करता कोण कितें करता. पूण कित्याक उरता तो प्रश्न. आतां हांवें नोव्हेंबराचे 15 तारखेर 15/11/2023 हांवें लेटर WRD दिल्लें पाजवळार हो डिव्हिजन 10 आज जवळ म्हयनो जावन गेलो. 35 दीस जाले अजून तो कानाल सारको निवळ जायना. न्हू म्हणटा कानाला उदकय ना. आतां ते वक्त मेशीन वता ऊस लायता डिसिडलिंग करना सारकें करता काय करना ते आमकां खबर ना. आमकां कांय कळयना. उदक सुट्टा. गेल्ले फाटीक आतां बाब संजय सांगल्या भशेन आमचें शेत लास्ट मुगे शेत मान उडयलें. म्हाका लास्ट एंड पडटा म्हागेलें शेत मेलें. हांवें तशें निवलें मागीर काडलें न्ही. सुपरवायझर सांगलें. सुपरवायझर म्हणटा गव्हर्मेंटान तें उदक कमी केलां मेन कनालाक. आतां कित्याक कितें केलां कोंकणी इंडस्ट्री दिवपाक केलां बिट्स पिलांनी दिवपाक वेर्ना दिवपाक केलां म्हाका खबर ना. पूण सांग्यायलें उदक थंय व्हरोन विकता जाल्यार आमच्या शेताक कित्याक मेळना हो एक सामको गरजेचो आसा. आनी हांवें क्लिक पळयल्लें कोण आमचो अमित बाबू उलयल्लो क्लिकाचेर. सरकारान म्हणटा हेजेर वयलें जमनी वयलें काम करपाक जाय म्हणून PWD खातें म्हणटा एक आमगे कोणाक तरी आमदाराक दिवपाक जाय म्हण. जाल्यार हें जमनी वयलें खातें हेजेर तो आमचो आमदार हेजेर लक्ष कित्याक मारना. बाबा शेत रोवपाक जाय म्हणून फक्त IIT लागून ते शेतांच कित्याक रोवपाक भोंवता. मग हो आतां एक मुद्दो आसा. नाजाल्यार अमितान ताका घेवन दाखोवचें बाबा ही शेत कित्याक पाडूंक वता म्हणटा सगळें ताका कानाल भोंवून दाखोवचो. तिसरो म्हगे प्रश्न आसा की हाजेर ह्या शेताचेर शेतकार रोवन पोट भरता. आज पासून शेतकारान सगळ्यान आपल्याल्या शेताचेर कब्जा केल्लो आसा आनी शेत आपआपल्यालें हें केल्लें आसा. पूण कितें आसा हाका सरकार डिफॉल्ट आसा उदक दिवपाक. ह्या उदकाचें पावना हांव कितलीं वर्सां जालीं हांवें त्रास काडटा. देपरावेल तेंपार भोंवता. सुपरवायझर तेंचो आसता हांवूय आसता आमी भोंवता. पूण कितें आसा हें उदक आमकां सकयल जो पर्यंत आमकां पावना आनी हें उदकाक लागून त्रास जाता. बरें हांव तुका तिसरें आनी चवथें सांगता. गेट नंबर 8 ते 18 लास्ट गेट नंबर 18 ह्यो एकूय गेट त्या कानालाची सारकी ना. ताका गुड्डी मारची पडटा. गुड्डी मारल्या कोण गुड्डी काडटा. गुड्ड्यांतले परत उदक वयता. ह्यो गेट्यो पयलीं सरकारान ते घालच्यो आनी त्या कॅनलाक कॉन्क्रिटींग ना. हे कॅनला उदक आतां मुद्दम पळया तुमी वरकड्यार वळा कितली उदक आसा आनी कॅनला उदक सुट्टा ती कितली उदक आसा तें पळय. हें सगळें भितर शिपेज जावन हें उदक कॅनला भितर वयता येतून वयता आनी लोकां शेतां हें उदक पावना. तेन्ना सगळे शेतकार मागीर येता आमकां डोसता. आमी ते मागीर लोकां बरें कशें हाय हूय करून कितें तरी करचें पडटा. हांव सरकाराक इतलें सांगूंक सोदता कितें हो कॅनल तूं बरो क्लीन कर सारको क्लीन कर आनी उदक सोड. हे सगळे लोक शेत रोयतलो. गेल्ले फाटी आमकां सुभाष शिरोडकर सरान अशें सांगलें की आपूण 15 नोव्हेंबरा वर्सान उदक सोडटलो म्हणून. पूण ह्या फाटी आतां 15 नोव्हेंबर सोडून 20 डिसेंबर आज जालो तरी पूण आजून कॅनला उदक आमकां पावलें ना. आतां सरकार कितें म्हणटा वर्सां शेत रोया म्हणटात भाजी पिकया म्हणटात. पूण आमकां जाय त्या प्रमाणे उदक आज पासून मेळपाक शकना. जेन्ना आमकां उदकाची गरज आसा त्या वेळार उदक मेळपाक जाय न्हू तें. आतां आमी जर रोप घालतले जाल्यार पयलीं आमकां उदकाची गरज आसली आनी तेजे नंतर ती रोप व्हड जावपाक जायी. तेजे नंतर ती मागीर रोप लावपाक जायी. तेजे नंतर मागीर मुखाल्लें सगळें हें आसता. आतां सरकार म्हणटा वर्सान वर्स भाजी रोया आनी हें रोया त्या. पूण आमकां बीं बसून जर सरकारा कडेन जर मागपाक आमी जर हें केलें जायत आमचे कडेन पयशांनी घेवचे पडटात. पयलीं कितें आसलें 15 वर्सां पयलीं जे कोणाले पळय शेत पळय रजिस्टर आसा म्हणजे 114 लागले आसात किंवा कृषी कार्ड पळय जे कोणालें आसा तांकां बियाणां फुकट मेळटालीं आनी त्याच बरोबर सारें बी आमकां मेळटालें.
आनी तेन्ना शेत रोवपाक बी आमकां बरें सोंपें पडटालें आनी बियाणे सोदपाक बी आमकां त्रास पडनाले. आतां सगळी शेताची मशागत जाल्ली आसा, मशागत जाल्ली आसा काय म्हणटा सगळी? हय, हांवें म्हागेलें आतां जवळ जवळ 4 दीस मिशीन घालून जवळ जवळ आतां 3.5 ते 4,000 बी आमी आतां खर्च केल्लो आसा. तेन्ना आमकां उदक जें मेळपाक जालें तें आजून मेळ्ळें ना. आतां म्हाका सांग वर्सान वर्स आमी अशें लेटच जर जाले. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार आमी शेत मागीर पावसाक शेत पिकता आनी त्या वेळार लिवपाक बी आमकां मागीर त्रास खूब जातात. आनी दुसरें म्हळ्यार आतां उदक आमकां लेट हें केलें काय ना, मागीर मे म्हयन्याक गेल्ले फाटीं आनी उदक रोखडेंच बंद केल्ले कारणान आमची शेतां बी कांय जाणां सुकोवन गेलीं. आनी हांवें भाजी बी रोयली, मिरसांग बी रोयल्यो, त्यो बी आमगे लास्ट मागीर सुकोवन गेल्यो. आनी तितून आमकां फायदो जो कितें जावपा आसलो तें लॉसान पडलें आमकां. गेल्या त्या वर्साक WRDन आमकां 15 तारखेर उदक दिल्लें नोव्हेंबराच्या. आतां डिसेंबराची 15 तारीख जाल्यार आजून पासून तेंचो कॅनल सारको जायना. हांव ही हलगर्जीपणां कोणाची, WRD ऑफिसराची काय कोणाची, ती ऑफिसरांनी मातशें सांगचें आमकां. कित्याक आतां 1 म्हयनो क्रॉस जालो, आयज उदक ना ह्या लोकांक. आतां हांवें पळयल्यार कितले लोक म्हजे वांगडा येयला आनी म्हाका सांगता की उदक ना, केन्ना शेत रोवपाचें. आतां हांव म्हणटा की तें WRD ऑफिसरांक जाता तितले बेगीन, आजून तुमचो कॅनल निवळ जालो ना, कॅनलाचेर मातशें लक्ष मारचें आनी जाता तितले बेगीन हो कॅनल साफ करून ह्या लोकांक उदक दिवपाचें आनी ह्या शेतकाराचो पयस सोडपाचो. सांग्यार धरण आसा, सांग्यावयलें धरण आसून सांगेकारांक कितें फायदो असो शेतकार जो आसा तो प्रश्न करता. कारण हांगा जर पळयत आमी जाल्यार हांगा शेत जी आसा तें सगळें निवळ करून दवरलें आसा. मशागत जी आसा म्हळ्यार तण जें आसा तें कापून दवरलें आसा. आतां उरलें ट्रॅक्टर घालपाचें किंवा बाकीचें मशीन घालून तें मशागत करपाची. हेका कारणीभूत कोण आसा, लेट जावपाक कारण कोण आसा, हेजा तितलो सरकार जबाबदार आसा, तितलो WRD जो आसा तो जबाबदार आसा. कारण व्हडलो जो कॅनल आसा, मेन कॅनल, हेतूंक आतां 1 म्हयन्या नंतर उदक सोडलां. गेल्ले वर्सा हांवें 15 तारखेक हें उदक सोडलें. आयज जवळ जवळ आयज 20 तारीख जावपाक येयली, पूण उदक ह्या कॅनलाक सोडलें ना कारणान आतां लेट सोडून तो फायदोय ना. आनी जे इंटरनल कॅनल जे आसा हाफ हे ती सुद्दां निवळ करपाची हांकां पडोन गेलां WRDक. म्हणटकीर सुपरवायझर आसले, बाकीचे आसले, हांगा म्हणल्यार किरागाळ जे पाणी वांटप संस्था आसा ती सुद्दां हेंचे सुपरवायझरावर भोंवता. पूण अशें हेल्प करता आसतना सुद्दां जे WRD मनीस आसा ते कितें करता, आतां जी मशागत करपाची तो टायम जावन गेल्लो आसा आनीक मुखाल्ली जें आसा आमी म्हणटा पळय हें काडटा आनी तें सगळें केले नंतर शेत जेन्ना वाडोवन तें पिकप आनी मळप हें केन्ना जातलें हो एक प्रश्न निर्माण जाता. कारण रोखडोच पावसाचे दीस येता, तेका लागून जाता तितले बेगीन म्हणटा ते गोवोरमेंटान हेजेर लक्ष घालपाक जाय. आनीक कॅनल जे आसा, इंटरनल कॅनल जे आसा अजून निवळ करपाची उरल्या ते करपाक जाय. चेंबर आसा, जवळ जवळ 8, 10, 15 चेंबर आसा, तेंची सुद्दां हांगा दुर्दशा जावन गेल्ली आसा. लॉक सिस्टम जे आसा, गेट सिस्टम ती सुद्दां मोडून गेल्ली आसा. आनी उदक जें आसा तें खंय तरी कॅनलांतल्यान, हाफ कॅनलांतल्यान, हितूंतल्यान पायपांतल्यान तें लिकेज जावन खंय तरी व्हाळांत वयता आनी वेस्ट जाता. म्हणजे शेतकऱ्याक जें उदक मेळपाक जाय तें उदक वेवस्थीत मेळना. हांगा गोवोरमेंट म्हणटा, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणटा की शेत हें करपाक जाय, शेत पडोंक उरपाक जायना. पूण डिपार्टमेंटाली आनी सरकाराली तितली जबाबदारी आसा की उदक टायमार सोडून शेतकऱ्याक ते मशागत करपाक टायम मेळपाक जाय. हेजे खातीर टायमार उदक जर सोडलें, गेल्ले वर्साक जे WRD मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर हेणीक जेन्ना 1 म्हयन्या पयलींक उदक सोडलें आनी आयज तो म्हयनो जावन सुद्दां क्रॉस जालो पूण उदक हें शेताक पावना. हेजो इतलोच फॉल्ट जो आसा तो सरकाराचो आसा. WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान हांगा इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय सांगेच्या WRDक. आनीक जे कॅनल आसा, जे इंटरनल जे बारीक कॅनल आसा ते खंय तरी निवळ जावपाक जाय. आमी अनेक कॅनल पळयता, व्हडले जरी कॅनल हें आलो तरी धाकटे कॅनलां उजो घालून निवळ केल्ले आसा. म्हणटकीर खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टर निवळ करता आसतना हलगर्जीपणां करता, तेका लागून उदक सुद्दां वेवस्थीत त्या बारीक कॅनलाक जे हाफ पायपांक कॅनल आसा तितूंक तें उदक येयना आनी तें शेतकऱ्या पर्यंत पोचना. तेका लागून जाता तितले बेगीन हें उदक शेतकऱ्यांच्या शेता पर्यंत पावपा खातीर खंय तरी योजना ही करपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देख,